गाईज गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे जेचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आयज बरें दिसता म्हाका मनाक, कित्याक खूब दिसा उपरांत हांव म्हाज्या कॉलेजीन वयता. आयज रिजल्ट कलेक्ट करपाक आपयला आमकां, ताका लागून कॉलेजीन वचपाक जाय. सो बरें फील जाता मातशें, कित्याक कॉलेजीचो कॅम्पस खूब मिस करतालें हांव. आनी दिसांनी वयतलें, टिचरींक मेळटलें म्हाज्या आनी येतलें. तर पळोवया कहें जाता पळय ते तुमकां व्लॉग दाखयता हांव. खूब दिसांनी आमचो कॅम्पस पळयतल्यात तुमी बीन. हांव खरें म्हटल्यार तेच्या वांगडा व्लॉग स्टार्ट करपाक आसलें, त्या वाटेन गेल्लेलें बीन, पूण कॉल येयलो एक तेका लागून पुर्वाचो, तेका लागून म्हाका ह्या वाटेन येवचें पडलें. आतां मागीर हांव येयल्या उपरांत मागीर तुमकां भायर दाखयता. ते मागीर आतां परत गेल्या उपरांत रडटले. आतां ते रडटाले हांव वयता म्हणून. कॅम्पस वाव. लेक्चर नासता तेन्ना येवन हांगा बसतालीं. आनी हो हनी बोर्ड, केन्नाय कोणाक जर कॉलार आहा जाल्यार सांगप खंय पावला. हनी बोर्डा कडेन आतां वयता. आर्ट्साच्या चडशा भुरग्यांक आयज रिजल्ट कलेक्ट करपाक आपयला, सो थंयच वयता पळय आतां. चला फ्रेंड्स या. बीन येयले, रिजल्ट बी कलेक्ट केलो आनी आतां पार्किंगेन रावला व्हरपाक येवपाक लागून. आतां डायरेक्ट कामार वयतलें सोमतें. आतां पावले शॉपार बेजीनसून आनी आतां शॉपार चेंज बी केलें आनी. तर आयज संजनाचो बर्थडे 21st आनी वयतलें हांव चड करून. पळोवया आतां पावसाचें कशें कितें पळय न्हू तें, आनी ओंकार येता काय न्हय येता तें कांय खबर ना, पूण वयतलें तें शुअर. तर ताका आतां गिफ्ट कितें घेवंक पळय न्हू तें चिंत्ता. दीदी येयल्या उपरांत मागीर पळोवपाचें कितें म्हणटा पळय न्हू तें. तर तुमी ब्लॉग कंटिन्यू पळया आनी तेंचो सेटअप आनी संजनाचो लूक तुमकां दाखयता हांव थंय गेल्या उपरांत काडूंक मेळ्ळो जाल्यार. तर फ्रेंड्स तुमी ब्लॉग कंटिन्यू पळया आनी जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. जेवपाक तेच्या पयलीं येयल्ले आमी सुपर मार्केटान. हांव आनी ओंकार सामान घेवंक जाय थोडें, तेका लागून. चल घे चडचडी, जेवपाक वचूंक जाय, भूक लागली. तर आतां सामान घेता, दाळ बीन कितें कितें मम्मीन सांगला पळय ती, आनी मागीर घरा वचून जेयता. कोण तो सायलन? सेवन मागीर मातशें करता भायर सरल्या उपरांत. आनी आतां वयता घरा, जेवपाक पावूंक जाय, परत मागीर शॉपार वचूंक जाय. सो गिफ्टूय पयलें संजनाक आनी घेतलें. या घरा. A few moments later. चला आतां आमी जेवून घेवया. आयज जेवपाक आसा पळय आमचो वेज बेत, मुगाची उसळ, भेंड्याची भाजी आनी कापां भाजल्या मम्मीन. आतां आमी जेवून घेवया आनी परत या कामार. A few moments later. आतां घरा वयता, काम बीन सगळें आटपलें. आमच्या एसीचो मातसो प्रॉब्लम जाल्लो, तेका लागून कांय कामार शूट करूंक मेळोंक ना. हांव ओंकार आतां येयला हांगासर सोमतो, तेका शर्ट घेवंक जाय, तेका लागून भुरग्या कडेन येयला शर्ट व्हरपाक लागून कॉलेजीचो. पावसान आतां एक्स्ट्रा शर्ट मागता न्ही, तेका लागून ओंकाराक फाटल्यान सोमतो घेता आनी मागीर वयता घरा. आयज मातशें बेगीनूच येयला हांव. शॉपार वतना फुडें जेन बीन शॉपार वयता जाल्यार एसीचो मातसो प्रॉब्लम जरा चालू जायना न्ही ती, तेका लागून थंय काम करपाक लागून येयलेलो म्हणून हांव कसलें भियेलें अक्षय कुमाराक फोन. जाल्यार फ्रेंड्स आतां हेका घेवया शर्ट. 2 रेनकोट लायिल्ले आहा कोणाचो तरी. ओंकाराक म्हटल्यार तुजो ब्लू रेनकोट हांगा थंय. आतां या आमी तेका शर्ट घेवया वचून. शर्ट जाय कॉलेजीचो. शर्ट गोयता स्टॉक येयलो.
ओय मातसो व्हडलो इती मागीर येलूच ती तो मागीर तो धाकटो जातालो तो सारको हा रे सारको हा ना सारको हा होतोच दी सारको हा तांचो स्टॉक येयला तांकां लागून तेजी गडबड शर्ट घेतलो पॅन्ट पयता बुरया कलेक्शन आनी आतां वयता घरा पावस मातसो खाल्लो सो वयता आतां या घरा मागीर दिदी येयल्या उपरांत मागीर चावेक वयतली आमी चड करून पावसाचें कशें कांय सांगूंक जायना मातशी गाडी सर्विसिंगाक दिवंक जाय बसीन ताका लागून वयतली सो चड करून चावेक वयतली आतां या घरा आतां मातशें वगन दिदी येतले हरशीं एकदम थंड वारो म्हाका बरें दिसता चला फ्रेंड्स आतां घरा गेल्या उपरांत मागीर मेळटा तुमकां झाड काल राती पडलें तुटोन म्हणजे मोडोन आनी हो आख्खो भरला पळया व्हाळ तें नुस्तीं धरपाक येतलीं सगळीं धाकटीं धाकटीं भुरगीं A few moments later. चाव पिवपाक येयलेली हॉटेलान आनी पावस इतलो येयला न्हू हांगासर शटर सुद्दां बंद केलें तेंच्यांनी लिटरली शटर बंद करचें पडलें तेंकां हय A few moments later. सडसडीत हांव आनी ओमकार वयता दिदी येयना खंय आपलो पुरो जाला म्हणटा तें चलो बेगीन या मरे आनी बेगीन पयलीं वयता पेट्रोल घालता गाडयेन आनी मागीर चल्ली संजनागेर Few moments later. फ्रेंड्स आतां रेडी जाले हांव ओमकारूय रेडी जालो आनी ओमकार गाडी काडटा आतां या आमी संजना दाखयलेले 8 हरशी आनी आतां जाली आमकां 8:30 सो लेटूच जातली ती आनी ऑप्शन ना कित्याक म्हाजें काम आसलें ताका लागून गडबडीन टायम गेलो म्हाजो सो आतां आमी या आनी वचून येवया बड्डे सो तुमी पळोवंक शकता संजनाचो बड्डे सेटअप आनी आमची मॅडम रेडी पळयात पळोवंक शकता तुमी ते बिजी मातशे गडबडीन Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. आतां आमी येयली घरा बड्डेक सून भरपूर लेट जाली आनी पावस सारको पडटालो ताका लागून आमी येता आसतना कांय शूट करपाक मेळोकूच ना मोबायल घातलो बॉल्सान आनी रेनकोट घातलो ताका लागून कांय शूट करूंक मेळोकूच ना सो आतां येयली घरा आनी जेवण तर आमच्या संजनागेरूच जाल्लेलें ताका लागून हांवें मम्मीक बी सांगलें तूं आनी आमकां रावं नाका जेवपाक लागून आमी जेवन येतलीं सो येयले आनी हो तसलो आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा